आणि ताची फळां दिता तसल्या विदेशाक देवाचे उतर हे महिमा बापा पुताक आनी कवरीत आत्मा. कितून पडलाय गो फिजर? डॅडी, मागील शुक्रवाराक वाचला ते म्हाका समजून खूप कठीण लागला. कठीण लागतलेच. जेजूच्यो वपारी त्यो पूण आयज सोऱ्यान जीव दिवं आमच्या जिवितांत आमकां लागू जातात. बरें सांग, कितें समजूंक ना? आमच्यान जाता ते बरी तुका समजून तोली. फुडल्या तूं तुज्या दोतोनीच्या टिचरी वचोन विचार. बरें, पयलें म्हणल्यार हो बाटकार घाल आनी दाखोवचो म्हणल्यार कितें? बाटकार देव आणि दाकाचो मोळ म्हणल्यार देवान रचून हाडिल्ली रचना, हो संवसार. देवान हो सोबीत सुंदर संवसार रचतना मनीस जातीक रचली आनी तांकां आपले कुलवाडी करून तांच्या हातांत हो मोलो म्हणल्यार संवसार घालो आनी बरी फळां उत्पन्न करूंक सांगलें. चित्ताय गो, कितें सांगलां तें आजून समजूंक ना. समजला रे डॅडी, पूण तें अदीक बरें समजून तें हांव म्हज्या मोलान कार्टून भाशेन चिंतता. मामी, डॅडी, कुलवाड्यांनी देवाच्या मोलान फळां उत्पन्न केलीं म्हणा. कुलवाड्यांनी फळां उत्पन्न केलीं म्हणा तें म्हाका खबर, पूण पिकाच्या वेळार देवान आपल्या चाकरांक कुलवाड्याशी धाडले. मागीर तेन्ना आमी फळां दिलीं? ना फिजर, ताणी दिवंक ना. कित्याक ते आपणाकूच मोळ्यांची दोनी सांगताली. ताणी देवान धाडिल्ल्या चाकराचेर वायट वेव्हार केलो आनी राव, तूं म्हाका कन्फ्यूज करता. ह्यो बाटकार, तर आतां हे कुलवाडी आनी चाकोर कोण? चाकर आदल्या पर्रांतले प्रवादी आनी कुलवाडी इस्रायल पर्जा आनी ताचे वडील आपली पर्जा चुकता, पाणकात आसा आनी देवाक फावो ती फळां दिवंक मन बदलना हें पळोवन ताणें आपल्या प्रवाद्याक आपल्या फौजेक शिरकावन धाडलें. पूण ताणें एकल्याक मार घालो, जसो की शेरामायाक आनी इस्राया प्रवाद्याक ताणें आरी घेवन जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो, प्रवादी झेकारायाक. मागीर कितें जालें डॅडी? देवान आनी ती प्रवाद्याक धाडलें, पूण तांकांय पोरीन इस्रायल फौजे भाशेन मार घातले. मागीर बाटकाराक चिंतले, आतां हांव म्हज्या पुताक धाडटलो. राव, आतां म्हाका समजलें. बाटकाराचो पूत जेजू. देवान चिंतलें आसतलें आपल्या पुताची तरी ती आयकतली, पूण ना, ताणें ताचेर विश्वास दवरूंक ना आनी ताका मस्कऱ्याक फरीत ताका कुडसार फिरायलो. हय, देवाचो पूत मोळ्याचो दांजी. मेल्या उपरांत तें समजलें की मोळ हो सगळोच तांचो म्हूण, पूण केन्ना देव येतलो तेन्ना कितें जातलें तें चिंतूंक विसरलें. देवान तांचे कडलो मोलो काडून घेवन पवित्र सोबेक घे म्हूण आमकां दिलो आनी आपल्या पुताक पवित्र सोबेचो केलो, खंयच्या सोडीचो हो पातळ. म्हणून आतां आमी हे मोळ्यात वावरतात? हय फिजर, ह्या मोळांत वावरून आमी बरी फळां उत्पन्न करून जेजून आमच्या पासत तयार केल्या. ह्या सर्गींच्या मोळ्यांक आमी वचूंक तयार जावून गरजेचें. ही तयारी करून आमचे पाद्री माद्री जाता आमकां देवान धाडलेले प्रवादी कशे. गरज पडटा तेन्ना आमकां शिरकायता, निसाची बेळ भेटून आमच्या आत्म्यांक जेजू दिता, ओनीत आनी जोलम भक्तल्यांच्या हका पासत झगडटा. पूण आमी कुलवाडी जायते फावटी ह्या प्रवाद्याक मुणगे आमच्या पाद्रींक व माद्रींक नाच करूंक फुडें सरता. जायते पाद्रींक नीज करतना व मिसावांनी वावुरतना जिवेशी मारले. तशेंच आमच्यो माद्री भयणी जेन्ना गरिबाच्या हका पासत व वायट आड आवाज करता तेन्ना तांकांय नाच केले. असलो दुर्वेव्हार घडये आमी करिनात आसतली, पूण पाद्री माद्रीच्या आड आमी वेताव आनी तांचें नांव चाळयो करून उगयता. जेजून विचून काडून आमच्या मदें पाठवलेले प्रवादी ते, पूण आमी तांचें शिकवण कानार घेतात काय? बाटकार आमचो कडलो हो दाकाचो मोळो काडून व्हरतलो व ना तें फकत देव जाणा. सांता क्रूज कॅटेकिस्ट कोऑर्डिनेटर्स कोण आसा जाल्यार मातशें जॉइन जावं ताका.
Okay.